बाबाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. महिमा देवा बापाक, महिमा देवा महिमा बापा, येशू ख्रिस्ताक, महिमा जेजू महिमा ख्रिस्ता, पवित्र आत्म्याक. महिमा पवित्र आत्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सर्वेश्वरा माझ्या देवा, तुझे सामकार आवाज, म्हजे मौन, म्हजे काळीज, म्हजी चिंतना, म्हजे आवडे, म्हजे सूख आनी म्हजें दूख, म्हजें कुटुंब, म्हजो घराबो, म्हजो वावर, म्हजें शिक्षण सगळें तुज्या पांयाशी दवरता. आनी तुका म्हज्या देवाक हांव भेटून सासंगी पडून तुजे मुखार हांव नमस्कार करता. आनीक म्हज्या खासांतली आस, म्हज्या आत्म्याची तान आनी भूक तुका मेळूंक, तुका सोदूंक, तुजे बर रावूंक आनी तुका देवाक, जिव्या देवाक बसूंक. Lord, come to my heart. Lord, come to my mind. Lord, come to my soul. Lord, come to my pain, my shame, my struggle, my loneliness, my sickness, my distress. I need you. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, you have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every moment I breathe, every breath I take, you have your ways in me. Hallelujah, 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 hallelujah. Every breath
जो एक एक श्वास आम्ही घेत आहोत तो श्वास देवा कडल्यान एक एक घडी आम्ही जियेता पावलार पावल मारता दुनिया म्हज्या काळजांतली आस तुका नमस्कार तुका भेटूंक आख्खो संवसार तुका भेटयता दुनिया आख्खी मनीसकूळ तुका भेटयता तरेकवार पिडीक सांपडल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक घोबायलांक जिवितान सांडलेल्यांक दुनिया तुका उबारता दुनिया पाद्री माद्रीक तुका उबारता दुनिया परदेसान असल्या भाव भयणाक तुका उबारता दुनिया आनी तूं सर्गांतान म्हजे खातीर सर्गांतान आयलाय म्हूण हांव सोत मानता दुनिया हालेलुया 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 स्वर्गांतान तूं आयलोय देवू जोंड सर्गीचो नवें जिवीत आमकां दिता तुजी मोगाचो उंड्या रुपान आसाय मोदें तूं राजा संवसाराचो मान बागून नमस्कार करता दी आत्मो तुजो दुनियागे खाळी तुझ्या मोगान तेंबो वावय तुजे कुर्बेची हांव जियेता तुका तूं जावो म्हाका म्हजें जिवीत तुका जाय तशें गो दुनियागे काळे मोगान तुज्या बोल मोगान तुज्या तेंबो वावय तुजे कुर्बेची हांव जियेता तुका तूं जावो म्हाका म्हजें जिवीत तुका जाय तशें कर This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that are within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you, O Lord. I live for you, O Lord. Every breath that I take, every breath that I take, every moment I'm awake, every moment I'm awake, you have owned me. You have your ways in me. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give you my soul. I live for you, O Lord. I live for you, O Lord. Every breath that I take, every breath that I take, every moment I'm awake, every moment I'm awake, you have your ways in me. Marin Bale Yasa सर्वेश्वराची चाकरी Yasa सर्वेश्वराची चाकरी जावं म्हजी सवय तुझ्या उतरा पोरमणे जावं म्हजी सवय तुझ्या उतरा पोरमणे
ह्या हांव सर्वेस्वराची चाकरू जावं म्हजी सवी तुझ्या उतरा पोरमणे. आनी आपलीच भेटोवणी आपल्या रुसराक देवाक केली. जावं ती सुखाची, जावं ती दुखाची, जावं ती पिडेची, जावं ती भाराची, जावं ती एकसूरपणाची, आपलीच भेटोवणी सोर पदवीदार देवाक तिणें केली. ही सकाळ उदेतना, ही सकाळ उदेतना हो नवो दीस देवान आमकां उदेसो केला आसतना आमचीच भेटोवणी देवाक करुया. जेजू जेसमीच्या मोळ्यान सगळोच थरथरलो, सगळोच कापेरो सुटलो. घाम रक्ताची ही भिरांतीन शिरो फुटल्यो आनी तांतल्यान रक्ताचो व्हाळ जालो. सगळेच वाटांनी काळोख, सगळेच वाटांनी निराशीपण, सगळ्यांनीच म्हाका सोडलो. मनीस कसो एक शीण ताणें बापाक केलो. देवा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलोय? बापा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका विसरलोय? बापा, कित्याक म्हूण तूं म्हजे सुशिलो पयस आनी पयस आनी पयस गेलोय? बापा, हे म्हजे वेले पात्र पयस कर, हे म्हजे वेले प्रश्न पयस कर. ही म्हजे मुखार एक लॉज आसा. कसली लॉज? लॉज कुर्सार मरप. कोण मरतले? चोर, नागोणे, फोटींग, व्हडले व्हडले पुंड, जांकां जेवपाचो अधिकार नासलो ते मरतले. बापा, म्हजे वेलें पात्र पयस कर. पूण म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं. तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावं. हो दीस देवाक समोर दवरतना, ह्या दिसाक देवान आमकां दवरल्या ती देणी आमच्या हातान घेतना हेच देवाक उबारुया. आनी हांव सत मानता, हांव सत मानता तुजे लागीं घडना असलें कांयच ना म्हूण. हांव सत मानता तुजे लागीं सगळें घडटा म्हूण. जशें लूक चॅप्टर 1 verse 37. For God is nothing is impossible. देवाच्यान
जायना म्हणलोलें कांयच ना. हांव सत मानतां. हांव सत मानतां. तुजे लागीं घडना असलें कांयच ना. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. सगळें व्हडल्यान. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. येस लॉर्ड. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय तुका. मनशा लागीं सगळें जायना. मनशा लागीं सगळें जायना. देखून सर्गार हांव देव तुजे खातीर म्हजे खातीर हेच धर्तरेर आयला. देखून स्वर्गाचो धनी ह्या पवित्र वस्तीन तुजे खातीर तो आसा. ताची नदर मार. ताची नदर मार. लुक एट हिम. लुक एट हिम and tell him, Lord, Lord, I cannot do anything. Lord, I cannot bear anymore this burden. Lord, I cannot bear anymore this distress. दुनिया म्हज्यान आनीक आनीक चिंतूंक जायना. दुनिया म्हज्यान आनीक आनीक फुडें पावल मारूंक जायना. म्हज्यान जायना पूण तुज्यान जाता. तुज्यान जाता म्हूण हांव सत मानतां. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. मेल्ल्यांक तुवें उठयलें. खडखरांक तुवें नितळ केलें. सगळे तरेचे पिडा रोगांतले तुवें तांकां बरें केलें. आनी तूं आयज एक घडयेर म्हाका म्हणटा, ऑल दोज हू आर बर्डन come to me. Come to me and I will give you rest. चिकोण व्हड वजेच्या भाराखाल आसा. व्हड वजेच्या भाराखाल आसा ती म्हजीशी याद. म्हजीशी याद. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. हालेलुया. Hallelujah. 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 कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच कठीण न्हय तुका. कांयच
Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi tuka, Sat Maria, Kaiskotin noi tuka, Viswas Surya, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi tuka, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi, Kaiskotin noi tuka. माझ्या जीवितान कठीण आसा ताचेर हांवें नदर मारल्या. म्हज्यान चिंतूंक जायना तें हांव चिंतूंक सोदतां. म्हज्यान घेवंक जायना तो भार घेवन हांव येण्या तेण्या भोंवता दुनिया. हे वेळार म्हज्या मोगाचे बाबा, म्हजी भयणी सगळें करूंक जाता ते देवाची नदर मार, ते देवाची नदर मार. जाणे एका सुत्रान सर्ग आनी प्रितूम रोसल्या ते देवाची नदर मार. तो जियेता तो देव, सोर पदवीदार देव, आसा आसलो आनी सदां काळ आसतलो तोच तो देव. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतर ऐकूंक आमी सगळीं उबी रावया.
सर्वेस्वर तुमचे सगळे सूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. एका पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी तांतले एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तुमचे तकलेचे केस बऱ्यान सगळे मेजळ्ळे आसात. म्हणटकूच तुमी भिवू नाकात. म्हणटकूच तुमी भिवू नाकात. शेरकांच्या बेऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. शेरकांच्या बेऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. देवाचें उतर हें. बसी. थोडो वेळ आमचें मन शांत करुया आनी देवाचें उतर एक घडयेक म्हाका कितें सांगता. हें देवाचें उतर एक घडयेक म्हाका कितें सांगता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या वेळार तुमकां कोणाकूय हें देवा उतर कितें सांगता. जर तुमच्या व्हडल्यान म्हणून येता कितें सांगलें देवा उतरान. हे देवा उतर बरें हांवें वाचलां तातूंतल्यान कितें मेळ्ळां कितें सांगलां. अशें म्हणून येता तें म्हणटूच तुमी भिवू नाकात. कितें करूं नाकात. कितें करूं नाकात. भिवू नाकात. शेरकांच्या बेऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. वेता थंयसर आमकां भिरांत दिसता. थोड्यांक न्हिदोंक गेल्या भिरांत कितें जायत म्हणून. कितें जायत म्हणून. न्हिदलो कडेन न्हिदलो कडेन मरत म्हूण. आनी आमी भियेलीं म्हूण न्हिदनासतना उरलीं तशीं उरतलीं ना. थोड्यांक घरांतले भायर सरता आसतना भिरांत कितें जायत म्हूण. पोतून घरा पावत ना पावत ही भिरांत. जाय जाणां थोडी म्हाका मेळ्ळ्यांत ती दोतोरा घेवन हॉस्पिटलांत वचूंक सोदनात. आनी ती बायल म्हाका सांगता फादर ती म्हाका मारूंक वतात. हूंय गो
हॉस्पिटलान मारूंक वतात, हॉस्पिटलान म्हाका मारूंक वतात. हांव वचूंक सोदिना, पूण म्हाका फोर्सान मारूंक वतात हूंय. आनी म्हाका दिसता हांव परतून आनी हे घरा पावचें ना. कोण जाणा म्हजें मोडें हाडटलें जाल्यार हिंगा फुडें सगळ्यांक सगळे वेळार सगळी सुवातेर कितें दिसता? भिरांत दिसता. आनी जायतीं जाणां ही भिरांतीन जिवन ती जेवपाक पावना. ही भिरांतीन जेता ती जेवपाक पावना. देखून देवाचें उतर अशें म्हणटा, म्हणटच तुमी भियो नाकात. सोर पदवीदार देव, स्वर्ग आनी संवसार दोनी जो जियेता तो देव आपले पोरजेक, आपल्या भुरग्यांक एक आस्वासन दिता. तो तुमी भियेनाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमचे घरान कोण आवय बापूय आसत जी आपल्या भुरग्यांक उपाशी दवरतात, भुरग्यांक उपाशी दवरतात आनी सुण्या माजरांक जेवयतात. कोण आहात? कोण आसतली? भुरगीं कितें उपाशी, आपूण बी उपाशी, पूण सुण्यांक आनी माजरांक बरी बरी जेवयतात. कोण आहा? आसा? आहा जाल्यार म्हाज्या तकलेन कितें आसतलो? सुटलो आसतलो. सुण्या माजरांक जेवयता, भुरग्यांक आनी आपूण उपाशी आहा. कितले म्हयने जाले? कोण ना. आनी कोण आसल्यार म्हाजी चॅक करची पडटलो. स्क्रू टायट आहा, लूज जालो तो. बाबा देव आमची सवय अशेंच कितें. देव आमकां सगळ्यांक सांगता, आयज भियेनाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. पावण न्हू, हे देवा उतरान आमकां मेळटा ते भाशेन 2 पयशांक 5 शेरकां. तो पयसो म्हणटा तेचो वालोर नासलो. म्हणजे लायक 1 पयसो आहा. त्या पयशाचो वालोर आहा ना. आदली 500ची नोट आहा, आजराची नोट आहा, ती आतां कितें जाली? बेश्टे पेपर. ताका आतां वालोर ना. ते वालोर नासल्या वस्तूंनी देव वालोर दिता. जे वस्तूक कांयच वालोर ना ते वस्तूंक देव वालोर दिता. तुका कांय वालोर ना. तुज्या घरान तुजो वालोर उणें जायत वेता. तूं जाणटी जाता तशी तुजो वालोर उणो जायत वेता. तुजें आतां कांय जायना, तूं कोणाक नाका अशें जायते पावटी तुकाय दिसता. ते सोयऱ्यां दायऱ्यांक घरच्यांकूय तशें दिसता. पूण देवान तुजो वालोर केन्नाच उणो केलो ना आनी देव केन्नाच वालोर उणो करचो ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तुमचे तकलेचे केंस बरे सगळे मेजले आसात. आमचे तकलेक असले केंस लेखून मेजले आसात. दुसऱ्या उतरांनी देव ल्हान ल्हान वस्तू देवाक तुज्या जिवितांतल्यो देवाक खबर आसात आनी देवाक हुस्को आसा. तुजे पिडेचो देवाक हुस्को आसा. जे मन घुस्पलां देवाक हुस्को आसा.
तुझी काळीज आनी मन सगळेंच दुखवलां. देवाक हुस्को आसा. पण देवाक हुस्को आसल्यो ह्यो वस्तू तूं हुस्के कोती खाडी नाकाय. तूं हुस्के कोती खाडी नाकाय. हुस्के कोती देवाक भेटय. आयज तूं देवाक कितें दिवंक सोदताय? देव तुका सांगता भिये नाका. शेरकांच्या भिऱ्या परस अदीक व्हरती. तुमचे तकलेचे केंस बऱ्यान सगळे मेजले आसात. ल्हान ल्हान वस्तू ते. तुमकां दिसता वाटेन येता आसतना कोणाचो एक केंस पडलो. तो केंस खंय पडला कोण वयता सोदूंक? वयतले आमी? ना, तो केंस ताका खंय सोदूं वचूं जाय. बरें, समज भांगार पडलें कितें करूं वयतलीं? सोदपाक वयतलीं. पयशे पडले सोदपाक वयतलीं. हे गरजेच्यो वस्तू मोलादीक वस्तू पडल्यो ती सोदूंक वयतलीं. पूण कोणाचो एक केंस पडलो, चल खंय पडलो तो सोदूंक वयचें ना. पूण देव धाकटे धाकटे वस्तू तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतल्यो धाकटे धाकटे वस्तू हे केंसांक लागून देव मोल दिता. हे केंसांक तर देव मोल दिता जाल्यार तुका आनी म्हाका मोल दिवचो ना? हे केंसांचेर तर देवाक पडलेलें आसा जाल्यार तुजें आनी म्हजें देवाक पडलेलें आसचें ना? Book of Genesis chapter 1 verse 27. God created human being the likeness and image of God. देवान मनशाक आपण्या भाशेन आनी आपणा सारकेच रचला. ते देवा तो देव तुका आनी म्हाका विसरत काय? Book of Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. आवय विसरत दुदा बाळा. आवय विसरत दुदा बाळा. पूण हांव तुका केदीच विसरचो ना. हांव तुका केदीच विसरचो ना. हे संवसारांतलो सगळो लोक तुका विसरत. हे संवसारांत सगळो लोक तुजे फातर मारीत. हो संवसार सगळो लोक तुजें नांव पिड्यार करीत. हो संवसार सगळो लोक तुजें जिवीत पिसडीत. पूण हांव तुका केदीच विसरचो ना. कित्याक हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका वळखता. हांव तुका वळखता. I know you. I know you and I carve your name on my palm. तुजें नांव म्हज्या तळटार कांतुरलेलें आसा. तुजें नांव हांवें म्हज्या तळटार कांतुरलेलें आसा. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया. जे देवा उतर आमच्या कानार सजला ते आमचे भितर रिगुया. एका गितांतल्यान आमी जबाब दिवया. देवाचो मोग नियाळुया. देवाची शांती आमच्या काळजार मनान तिराय म्हूण विनंती करुया. गीत खावया. Q4 पेज नंबर 166. बापा बापा म्हज्या. Q4 पेज नंबर 166. दोंगर कापून हाल्यार आलो. पर्वत कोसळून पडल्यार पडू. तुजी प्रिती तुजो करार
Tokta Bapa Kala Kala Bapa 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 Moja Shanti Makakar Santuja Bapa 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 Moja Shanti Makakar Santuja Avoi Visro Duda Bala Porot Galit Kusvya Fola Pundum Bapa Makasunai Kudiskenas Visosonai Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja Tusya Tolta Katui Lolo Asa Baba Ho Putuzo Uli Bira Gelo Usko Devahatan Chupran Mozo Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja Tuja Karza Boroi Lole Jig Jig Danau Tuja Putachi Esda Duspo Esuk Moji Jisu Chimbak Pat Kyang Vaule Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja Bapa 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 Moja Shanti Maka Karzantuja सगळो संसार शांतीक तानेला मोगाक आशेला भावपणाक बुकेला घरान सगळें आसा जिवीत सुखीच अशें दिसता पूण चिंता तशी नासता चिंता तशी नासता तेन्ना जग फसता आयज संवसाराक शांती दी म्हूण मागुया संवसाराक शांती दी म्हूण मागुया दर एका राष्ट्रान शांती दर एक मनीस शांतीन वाडत वचूं दर एक घर शांतीचे फायणे जावं घाबरलेलीं आसात कांपेर सुटलेले आसात ती मोरां शांतीन भरूं दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपण मारता उलो पवित्र सभे खातीर मागुया
पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री जायते जाणां जायते भाशेन देवाचें उतर पुरगोडटात ग्रेवसी जायती भाव भयणां कितले सॅक्रिफायस करतात कितलींच भाव भयणां देवाचें उतर पुरगोटूंक वेता आसतना कितलो दुमाळो सुसतात कितल्या घराच लागीं गचीच लेखिनात कितली बोडगोडीन आसात कितले मार फार कितल्याच्यो कितल्योच केसी दुनिया ह्या वेळार हे सगळे म्हज्या भावा आनी भयणीक संवसाराच्या चारय कोणशांनी हो दुमाळो सुस्तल्यांक क्रिस्तांव म्हूण तांचे अत्याचार रेप मर्डर तेय भाव भयणांक बोळ्ळी पवित्र आत्म्याची सक्ती आनी देण्यानी बरोवंक मागता दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपोर्णान मारता उलो दुनिया तुका पिडयता तरेकवार पिडेक कोसतल्यांक कॅन्सर ट्युमर दोळ्याची कानाची कुडीची आत्म्याची कातीची रोगताची किडनीची काळजाची भावनाची तरेकवार पिडा आनी सगळे पिडेक तुजे समें वखद आसा ती सगळ्यांक बरी केली तुजेशी आयिल्ल्यांक कोणाकूच पोतून धाडूंक ना हे सगळ्या पिडेवंतांचे आशिर्वाद घाल दोतोरांचेर नर्सींचेर हॉस्पिटलांचे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपोर्णान मारता उलो दुनिया आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जे कुसव्यांनी बाळकां आसात जे कुसव्यांनी घडीक कसले तरी कारणां लागून एबॉर्शन जाला त्या भुरग्यांक राख जे कुसवे आजून पवीत जावंक नात जे कुसव्यांनी भुरगीं रुसूंक नात ते कुसवे ते कुटुंब ती भाव भयणां आमचे तरणाटे तरेकवार भाशेन शिकतली भुरगीं जावं कॉलेज करतले जाय तरी वावर करतले ते सगळे तरणाट्यांक तांची जिवितां आसा ते वस्कोतायांक जावं सोऱ्याची ड्रग्सांची मोवालपणाची काळोखाची सावडी आसा तांतल्यान तांकां सुटका दी म्हूण मागता दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपोर्णान मारता उलो दुनिया तुका भेटयता शेतकाम करतल्यांक कॉन्ट्रॅक्टर आसात दोतोर आसात इंजिनियर आसात आदवोगाद आसात समाज सेवक आसात दुनिया म्युजिशियन आसात तरेकवार गुणां वरवीं तुजें राज सगळ्याक पावोवंक आशिर्वाद दी म्हूण मागता दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपोर्णान मारता उलो हे वेळार थोडोस वेळ ओगीच रावया कट्टा जाल्यार दिमेर रावया आनी आमचे सगळे सगळे ताका भेटोया तो आमचें सगळें जाणा तरी आसतना आनी फावटी ताका सगळें भेटोया
दोगू देग म्हजे नवान एकठांय जावन एका मनाची आनी एका काळजाची जावन कितेंय तुमी मागीत जाल्यार म्हजो भाव तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. ही जेजूची बासावणी, ही बासावणी हांव सोत मानता. हे वेळार ही बासावणी हांव सोत मानता. आय ट्रस्ट and I believe in your promises. Yes, Lord. हांव तुजी बासावणेची सोत मानता आनी सगळें म्हजें तुका भेटोवन म्हणटा हांव. आमचे बापा, आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.